मिसाचे सुरवातेक गायन घेवया आमच्या बापान आमकां आपयला. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावानो, आयच्या दिसा पासत देवाक आमी दिन वाचुया. खेरीत भाशेन तुमकां आनी म्हाका हे मिसा भेटेन वांटो घेवंक जेजूक आमच्या काळजांनी घेवंक हें भाग फावो केलां. त्या पासत दिनवासशी जावया. तशेंच आमकां सगल्यांक बरी भलायकी फावो केल्या, आमच्या कुटुंबांक राखल्या आनी सांबाळल्यात. त्याय पासत देवाक आमी दिन वाचुया. आनी खेरीत भाशेन हे मिसा भेटेन आमी आजेर जाताना कितें आमी मागूंक येयल्या, कितें आमी ओतरेकता तें ह्या वेळार जेजूक आमी सांगुया. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख दवरुया. सगलीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवीदार आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून हांवें जायती बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्य सदांच आंकवार मरे सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूट कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूट कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूट कोर. प्रार्थुया. ह्या मिसाचें इतेसांव वाडदिसाच्या निमतान मीस भेटयता रुला गॉमेस. तशेंच मागूंक लायलां वाडदिसाच्या निमतान मागूंक लायलां रेमेदियाना नोरोना, कार्ला सोजा, रिया वाज, रिकी फेर्नांडीस, तशेंच मागूंक लायलां सोंपून गेल्ल्या मार्किना डायस, सोंपून गेल्ल्या गिरगोन आनी दुमियाना फेर्नांडीस, सोंपून गेल्ल्या कायतानो फ्रांसिस्को नोरोना, तशेंच सोंपून गेल्ल्या नातालिया डिमेलो हे भयणीचो आयज जल्माचो दीस. बेगीनूच तिका सुर्गीच्या बापान आपल्या गोपान घेतल्या पूर्ण मागुया. तशेंच बरी भलायकी मागूंक मागतात
सावियो डायस, जोकी परेरा आनी स्वीडन ही सगळीं ते सवा तशींच मागणी ह्या मिसा भेटेन आमी देवाक उबारुया. देवा आमच्या कोणवळ्या बापा, मनशा कुळाक आदले पातकी गोतींतली निवारच्याक तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत तुवें धाडलोय. तुज्या अगणीत दयाळायेची कृपा घेवंक आनी भोक्तीपणी आशोवन रावता. तर खोरे स्वतंत्रतायेचें इनाम आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. इजायस पर्वद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. जाका इस्रायेलांत पवित्र म्हूण वंदितात तो सर्वेस्पर देव म्हणटा. खरेंच सियोनाचे पोरजे जेरुजाल्यांत तूं बिराड करतली आनीक रुदण करची ना. तुजो उलो कानार पडना फुडें तो तुजी दया करतलो. तुजो ताळो आयकना फुडें तो तुका जाप दितलो. सर्वेस्परान तुका दोगदोगांचो उंडो आनी उपरोद्यांचें उदक दितोच तुजो गुरूजी आनीक लिपोवन रावचो ना. पूण तुज्याच दोळ्यांनी तुज्या गुरूजीक तूं देखतली. तूं उजव्यान वो दाव्यान वच. तुजे फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतले. हीच ती वाट, तसोच चलून वच. जमनीत बी ओंपतात ताका तो पावस धाडटलो आनी जो उंडो जमीन उत्पन्न करता तो रुचीचो आनी घोटायेचो जातलो. त्या दिसांनी तुजी गोरवां लांब रुंद मैदानार चरतलीं. जमीन कमावस करपी बैल आनी गाडवां सुपान वारें दिवन आनी दांताऱ्यान किसोवन नितळ केल्लो कारो वरोव खातलीं. जे दिसा कोट्यांचो भस्म जातलो त्या व्हडल्या निसणटणाच्या दिसा सगल्या उंच पर्वतांचेर आनी सगल्या दुर्गांचेर झरी फुट्टल्यो आनी उदकाचे व्हाळ व्हांवतले. सर्वेस्पर आपुणूच मार फार करून आपले पोरजे गायक बांदून बरो करतलो. त्या दिसा चांदणें सुर्याच्या वता इतलें कडक जातलें आनी 7 दिसांचें वत एकाच दिसाक पडलोले भाशेन वत 7 पावटी कडक लागतलें. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात ती सगळीं बागी. सर्वेस्पराक वाकाणटा तो भोव बरो. ताच्या मनाक स्तोत्रां गायात. आमचो देव भोव मोगाळ, ताका आमी वाकाणूक फावो. जेरुजालेम शार सर्वेस्परूच नव्यान बांदता. इस्रायेलाच्या परदेशांक तोच परतून हाडटा. जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात ती सगळीं बागी. फापसुल्लीं काळजां तो नव्यान बरीं करता. ताचे गाय बांदून तो पेकयता. नोकेत्रांचो वांकडो ताणें तारायला. दर एकाक तो नांवान वळखता. जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात ती सगळीं सुबागी. उद्गार. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. सर्वेस्पर आमचो मोसंबीदार. ताणेंच आमकां समूट दिल्या. तो आमचो राजा,
तोच आमचो सोडवण करतलो. Sui sorbes ora, sui sorbes ora, sui sorbes ora, sui sorbes ora. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. जेजू जुदेवांच्या देवस्थानांनी शिकयत, स्वर्गी राजाची बरी खबर पुरगटीत आनी सोर जिन्साचो पिडा रोग बरो करीत सगल्या नोगरां गांवांनी भोंवतालो. आपल्या 12 शिसांक आपोवन हाडून जेजून तांकां मेळ्या आत्म्याचेर अधिकार दिलो आनी मेळ्ळे आत्मे काडूंक आनी सगल्या जिन्साचो पिडा रोग बरो करूंक तांकां पदवी दिली. ताणें तांकां अशें म्हणलें, इस्रायल गोरण्याच्या सांडलोल्या मेंढऱ्या सोशी वचात आनी वचून सुर्गीचें राज लागीं पावलां अशें परगट करात. वायटाकारांक बरीं करात, मेल्ल्यांक जिवंत करात, कोडकारांक नितळ करात, देंवचार काडात. तुमी फुकट घेतलां, फुक्यां दियात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जेजूचें सगलें मिसांव हो जेजूचो सगलो वावर आमी 2 उतरांनी आमी आटापूंक जाता. हो 2 उतरांनी 2 भासांनी आमी वांटूंक जाता. पयलो म्हणल्यार परगटणेचो वावर आनी दुसरो पेकोवणेचो वावर. प्रिचींग मिनिस्ट्री तशेंच हिलींग मिनिस्ट्री, जेजूची परगटणेचो वावर आनी पेकोवणेचो वावर. जेजू वेता थंय आपल्या बापाची खबर, आपल्या बापाचें राज परगटीत गेलो. बरी खबर ताणें परगटली, बरी शिकवण ताणें लोकांक वाटली. भेदभाव करिनासतना सगल्यांक एका मनान एका काळजान देवाची आपल्या बापाचो काकलूत मोग ताणें वाटलो. तशेंच पेकोवणेचो वावर जेजून जिन्सां भासांच्या रोगाक सांपडलेल्या भावा भयणांक बरी केली. कुड्डे, तोटे, कोडकार तशेंच मेलोल्यांतलीं भावा भयणांक जिवी केल्ली. हो ताचो वावर एके वाटेन परगटणेचो वावर, दुसरे वाटेन पेकोवणेचो वावर. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान नदर मारली जाल्यार होच वावर जो जेजून केल्लो तोच वावर तो आपल्या शिसांक करूंक आपयता. परगटणेचो वावर आनी पेकोवणेचो वावर. आनी शिसांक तो तेंच सांगता, आख्ख्या संवसाराक वचात, देवाचें राज परगट करात, बरी खबर परगट करात, शुभ वर्तमान परगट करात. आनी दुसरे सुवातेर तो तांकां सांगता, पेकोवणी दियात, पेकोवणेचो वावर. कोडकारांक बरी करात, कुड्ड्यांक नदर दियात, मेलोल्यांक जिवंत करात. आनी हो वावर त्या शिसांनी बेस बरे भाशेन आपणा जिवितान पाळ्ळो. एके वाटेन परगटणेचो वावर, देसा देसांनी ते गेले, जेजूची बरी खबर, देवाचें राज परगटीत आनी मेवता त्या लोकांक पेकोवणी फावो करीत. पेकोवणेचो वावर ताणें फुडें व्हेलो. आयज तुका आनी म्हाका होच उलो आसा. बावतिजमांतावन आमी जेजूचे शिश्य जाल्या. बावतिजमांतावन जेजूचें मिसांव आमचें मिसांव जालां. त्या पासत आयज तुका आनी म्हाका ह्योच 2 वस्तू करूंक उलो आसा. पयलें म्हणल्यार परगटणेचो वावर फुडें व्हरूंक, दुसरे सुवातेर पेकोवणेचो वावर फुडें व्हरूंक. परगटणी कशी करतले हांव गाय? आमच्या घराच लागीं आमच्या भुरग्यांक दोतोन शिकोवन बरें मार्गदर्शन दिवन आपल्या जिविताचे देखींतल्यान बरी देख ल्हाना व्हडांक दिवंक. तशेंच आमच्या समाजान, आमच्या वावराचे सुवातेर, आमच्या उतरां कोरण्यांतल्यान, आमच्या जिविताचे देखींतल्यान क्रिस्ती तत्वां मुल्यांक साक्षी दिवप.
हेंच आमचें परगोटणेचें काम. दुसरे सुवातेर आसा पेकोवणेचें काम. कशे भाशेन आमी पेकोवणी फावो करतले काय? कितें भाशेन जेन्ना एकामेकाक आमच्या भावा भयणांक आमी बोगसणें दितले तेन्ना आमी पेकोवणी हाडटले. पेकोवणी फकत न्हयच हांव बोगसणें दिता ताका, पूण पेकोवणी म्हाका. बोगसण्या उद्देशी हो सोडवणीचो वावर, पेकोवणेचो वावर आमी फुडें व्हरूंक पावतले. तशीच कोणा दुयेंत आसात, जाणटी जाल्लीं आसात, कोणाक आमच्या आदाराची गरज जाता ते भाशेन आमचो आदार तांकां दिवन, जाता ते भाशेन तांची खबर घेवन आनी अदीक करून जाता ते भाशेन तांचे पासत मागणें करून हो पेकोवणेचो वावर जेजून सुरू केलो तो आमी फुडें व्हरूंक पावतले. जो वावर जेजूचो तोच वावर शिसांचो. आयज तोच वावर तुजो आनी म्हजो. देवाच्या राजाचे परगोटणेचो वावर आनी पेकोवणेचो वावर. गायन घेवया. आमची पोडे वरदाना. आमची पोडे वरदाना निष्कुळूक वोस दाकारोस दयाळ बापा ओय मोगान तांचे वरवीं आमकां पोस दयाळ बापा ओय मोगान तांचे वरवीं आमकां पोस. म्हज्या भयणी भावांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा, सगल्या काळजान तुजी भोक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पिता. तुजे अगणीत पदवेन सोडवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितान आमकां अदीक अदीक वांटो दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवाद्यांनी परगोटलें. उतरां वर्त्या मोगान आंकवार मारयेन ताका सांबाळलो. जुआवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मोदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोलीं ताका मेळूं आमी सगलीं गितां गावून वाखाणणेची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोर दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दलभरचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उंचर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सय. उंचर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर मुची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब दिवन बाबार्थाचो घूट परगटुया. सोम्या जेजू, तुजें मरण आमी समोर उमताव, तुजें पुनर्जिवनपण आमी परगटाव, तुज्या येण्याक आमी ओतरेकताव. सोम्या बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया करून मागता. खेरीत भाशेन आयच्या दिसा जोल्म दीस पाळटल्या रुला गॉमेस हाची काकलूत कर. तशेंच दुसरी आमची बाबा भयणां जोल्म दीस पाळटात, काजराचो वार्शीक दीस पाळटात, तांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती, बागयोन दोरमदुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन सगलीं बरोबर म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशेन ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दियान तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेळये संसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कर.
देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेलीच्या जेवणाक पयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा, तुज्या दिव्या जेवणाच्या बोळान पातकांतली आमी सुटों आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी उर्बेन तयार जावं. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. ह्या वेळार पवित्र साक्रामेंता मुखार थोडोसो वेळ आमी सारतले.
आमचो सोडवंडार जेजू क्रिस्त, आमचो सोमी, आमचो दोनी, आमच्या जिविताचेर जाका पदवी आसा, संवसारान आसलोले दर एके वस्तूचेर, दर एके घोडेचेर जाका पदवी आसा, खेरीत भाशेन परगोडणेच्या आनी पिकोवणेच्या वावरान आमकां बावतीज दितोल्या सोमी जेजू क्रिस्त आमचे मुखार आसा. ह्या आमच्या सोडवंडराक, आमच्या सोम्यांक, आमच्या दोनयांक खालतिकायेन मान बागोवन नमस्कार करुया. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. मोगाळा जेजू, तूं आमकां सदांच बरें तें दिताय. आमकां पेकोवणी फावो करताय. कसल्याय वायटान आमी सांपडलीं जाल्यार ह्या वायटांतली भायर सरूंक, ह्या वायटांतली सुटोवंक तूं आमकां कृपा दिताय. आमची भलायकी बिगडटा तेन्ना तुजे पेकोवणेचो हात लावन परती आमकां बरी भलायकी फावो करताय. ह्या आनी सगल्या तुज्या बरेपणा पासत ह्या घडये तुका आमी आर्गां दिता. आयच्या दिसा खेरीत भाशेन कितलींशींच तुजीं भुरगीं जल्माचो दीस पाळटात, लग्नाचो वार्शीक उगडास करतात. तांच्याय जिविताच्या देण्या पासत तुका आर्गां ओंपता. खेरीत भाशेन आयच्या दिसा जल्म दीस पाळटल्या रुला गॉमेस, रेमेदियाना नोरोना, कार्ला सोजा, रिया वाज, रिकी फर्नांडिस, ह्या आमच्या भावा भयणीच्या जिविताच्या देण्या पासत तुका आर्गां दिता. बापा तुका आर्गां दिता, तुज्या मोगा गायन करता. बापा तुका आर्गां दिता, तुज्या मोगा गायन करता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, कसली भिरांकूळ पिडा, कसली परिस्थिती उप्रासल्या ती आमी सगळीं जाणा. आनी दिसा दिसपोटी आमी ही पिडेन कश्टावतल्या भावा भयणां पासत आमची मागणी उबारता. कित्याक एकल्याच सोम्या जेजू क्रिस्ताक पदवी आसा ही पिडेंतली आमकां वाटावंक. ही पिडा नपयत करूंक आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताक पदवी आसा. त्याच पासत ह्या वेळार आमची मागणी
आमी जेजूक उबारुया. खेरीत भाशेन हे पिडीक लागून संवसारभर कश्टावतल्या आमच्या भावा भयणां पासत मागुया. आमच्या बोटेच्या गांवांत हे पिडीक सांपडल्यान ती हो पिडीक सांपडलोली ती जांकां आमी जाणाव, तशेंच आमच्या गोंयांत, आमच्या भारतांत, अमेरिका, ब्राझील, कॅनडा, रशिया, UK, फ्रांस, इटली, स्पेन, जर्मनी, आफ्रिका, मोझांबीक, गल्फ ह्याय वाठारांनी हे पिडीक लागून कश्टावतल्या आमच्या भावा भयणांचो आमी उगडास करुया. खेरीत भाशेन हे पिडे वेळार आमचे दोतोर, नर्सी, तशेंच हॉस्पिटलांनी वावुरतलीं दुसरी भाव भयणां, कितलेशेच आमची भावा भयणां ही परिस्थिती आसता थंयसर पासून आपलो वावर करतात. तांकां खेरीत भाशेन देवाच्या हातान घालुया. तांकां बरी भलायकी मागुया. तेच भाशेन बरी भलायके खातीर मागूंक लायता सावियो डायस, बरी भलायके खातीर मागूंक लायता जोकी परेरा, बरी भलायके पासत मागूंक लायता स्वीडन. तांचेय पासत आमी मागुया. सोर पदवेदारा आनी काकलुत्सारा देवा, तुज्या आख्खे रोचणेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखाल कश्टावतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती तूं कोणवालायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा नियंत्रणा खाला येवंक, हे पिडेक लागून दोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो तें बळ आनी सोक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार आमी मागता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक ओकोत बेगीनूच सोदून काडूंक कृपा आनी बळ मागता. आमच्या सरकारी आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेचो उजवाड तांकां दी. हें आमी मागणें करता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. जेजूचो आशिर्वाद आमी घेवया.